लोकां कडल्यान आयकूंक येतालें की आमकां उदकाची खूब गरज आसा आनी त्या वेळार हांगासर टँकराच्या माध्यमांतल्यान उदक दिलें वयतालें. जे वेळार आमी आमचो प्रश्न आमदारा मुखार हाडलो आनी आमदारान सांगलें तुमी जे कितें उदकाचो प्रश्न आसा तुमचो तो आमी सोडोवया आनी सोडोवपा खातीर आमकां एक जमीन जाय जागा जायी. आयज जागा म्हटल्यार खूब मोठो प्रश्न आसा पण आमची सावयवेरें कोमुलदाद आसा ते कमिटीन आमकां ही जमीन उपलब्ध करून दिली म्हण हांव पंचायती वतीन तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. आयज गोविंद बाबान जें आयज काम केलां तें खरें आयज मुळावें काम आमच्या लोकां खातीर आनी फक्त घोशणा केल्यो म्हण ती विकास जायना अशें प्रत्यक्षान येवन जावं सगळ्या सरपंचांक पंचांक हातीन घेवन सगळ्यांक काम करपा असो एक आमचो मंत्री गोविंद बाब तेजे हांव वळवयच्या वतीन आनी वेरेच्या वतीन आभार व्यक्त करता. कित्याक लागून की हें उदकाक लागून आमी इतलीं वर्सां तळमळ्ळे आनी आयज हो क्षण येयल्लो आसा की आमकां उदक वळवयकारांक वेरेकारांक आयज मेळ्ळें. बेश्टो फटाशें मारून कामां जायना. कित्याक हांगा टाकयो वाटल्यो हें दिलें म्हणटा उदक जाय तर त्या टाकयांनी मेन म्हणल्यार तें बाब गोविंद बाबान हें काम केल्लें आसा. खरें अभिनंदनाचें काम आसा हें. हांव सगळे ह्या सावयवेरे वळवय आनी केरी ग्रामस्थांचे आभार व्यक्त करता आनी ताचें अभिनंदन करता कारण तांणीन दिल्ली उर्बा तांणीन केल्लो सहकार्य म्हणूनच आजचो हो प्रोजेक्ट आज हांगसर उबो जाता आनी तो लोकार्पण जाता आसतना खूब खोशी जाता. सत्यवान बाबान म्हणिल्लें आसात की जो पर्यंत सहकार्य नासना तो पर्यंत खुबश्यो काही गोश्टी मुखार व्हरपा खातीर अवघड जाता. हांव परत एकदां आनी एकदां आभार व्यक्त करतां ज्या खंयचोय प्रोजेक्ट खंयचोय जर प्रकल्प जर हाडटलो जाल्यार आमकां मुख्य साधन जाय तें म्हळ्यारूच जमीन. आनी ती जमीन ह्या खास करून सावयवेरेची जी कोमुलदाद जी कमिटी जी आसात म्हाका दिसता ज्या ज्या कामां खातीर आमी तांचे कडेन गेल्ले आसात वैयक्तीक हांव तांकां फोन करतां म्हाजे सरपंच बाकी सगळे पंच सुद्दां तेणी केन्नाच ना म्हणलें ना म्हाका दिसता. आनी त्याच प्रमाणे केरी कोमुलदादीन सुद्दां अश्यो खूब तरेच्यो काही गोश्टी आमकां एनओसीस दिल्ल्यो आसात तेंचे हांव खूब आभार व्यक्त करतां. आनी अत्यंत महत्वाचें आमचे लक्ष्मी इंजिनियर्स एंड कॉन्ट्रॅक्टर जेणीन हें काम ते आमच्यो बुदखांब्या वयल्यो टाकी आसून ही काम आसून खरें म्हळ्यार ही टाकी म्हाका दिसता सगळ्यांत फास्टेस्ट स्पिडीन जाल्ली आशिल्ली. आनी आमी म्हाजे सरपंच आनी हांव येवन आमी इन्स्पेक्शन सुद्दां केलें. अवघ्या 3.5 म्हयन्यांनी ही टाकी तांणी उबी केल्ली आशिल्ली पूण नंतर कोरोनाचो काळ आयलो आनी त्यो मातशें थोडेशें काम ठप्प जाल्लें आशिल्लें. फक्त ताका टॅस्टींग करपाक आशिल्लें तरी आसतना आमी थोडे वेळ रावले कारण सिद्धू सारकेलो एक तेजो जे सगळी तेजी आस्थापन एस्टाब्लिशमेंट पळयतात खूब सहकार्य केल्लें आसात कारण कॉन्ट्रॅक्टर अशे खूब आसतले पूण जे मनांतल्यान जो पर्यंत काम करना आमी जे बिजनेस वेवहार जो आमी करतात तो वेवहार लोकांक टायम बाउंड तांणी दिवपाक जाय कारण अडखळे खूब आसात म्हाकाय तांची डिफिकल्टी खूब आसा पूण तेंच्यांनी हें उदक म्हणल्यार उदकाचो थेंब हो एक जिवनाक अत्यंत आवश्यक असो एक गोश्ट जावन आसा आनी ती दिवपा खातीर तांणी कसलीच तरेची काटकसर करणं म्हाका दिसता तांचे पुण्याचे म्हणजे ओनर जे आसात तांचे सुद्दां बरोबर म्हजे आज तांचे बरोबर बैठक जाल्ली आशिल्ली आनी तांकां सगळ्यो काही गोश्टी हांवें सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो. आज खूब उमेद दिसता कारण ज्या तरेन पंच सदस्य सरपंच आपली काम करपा खातीर पाठपुरावो करता आनी जी जी सावयवेरे केरी वळवयच्या भागान जी जी कामां जी आसात ती फक्त उदकाचीच न्ही इलेक्ट्रिसिटी तर आमी ऑलरेडी आतां पुर्वत्वा कडेन आमी पाविल्ले आसात. जे जे बारीक सारीक जे रस्ते आशिल्ले खास करून हो सावयवेरेचो भाग हो कुळागरांनी आनी डोंगरांनी वसयलेलो भाग मॅक्झिमम कडेन म्हाका दिसता आमी सगळे कडेन तेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंचो डिमांड जो आशिल्लो तो आमी पूर्ण करपा खातीर प्रयत्न केल्लो आसा. मुखारू आमकां फक्त हांगात आमकां थांबोवन आमकां उपकारना आमकां मुखावयले 40-50 वर्सांचें आमकां प्रोविजन करपाक जाय आमकां ताचें प्लॅनींग करपाक जाय आनी त्या संदर्भान आमचे पावलां आमी सातत्यान मारीत आसात.